हांगा सगळी उपस्थित आसा आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 33% रिप्रेझेंटेशन आमच्या बायलां खातीर केला. बोलो भारत माता की वंदे बात पाडियो मरे पाडियो मरे पुढे तुमचे मदले येता ते इलेक्शनाक म्हाका दिसता कोण तरी बायल आमदार आसतले, नवीन आमदार तुमच्या मदीं आसतले. हे तुमी चिंतला 33% रिझर्वेशन म्हणल्यार पार्लिमेंटान बिल पास जाता तेन्ना फुडल्या 3 दिसांनी तेन्ना कळटले कितले सीट म्हणजे बायलां दितले ते. अंदाज असो आसा की 12 सुमार सीट वयतले आणि 33% म्हणजे आता 40 3 into 4 12 झाले आणि ते विल अरायव्ह एट अ फिगर मे नॉट बी एक्झॅक्टली 12. ते पार्लिमेंटान बिल जाता तेजे कळटले. पूण एक गोष्ट बरी सांगला हे बिलान आणि घोशणाही तशी जाल्ली की आम्ही आता 3 जाण आहात, तिगोय दिसले कोण घरा वयतलो आणि कोण भायले दिवचे पडटले. ही भीती सगळ्या वाटतली. पूण ही भीती म्हणजे म्हाका दिसना खऱ्या अर्थान ते चिंतपाची गरज आसा. कित्याक पार्लिमेंटान आणि असेंब्लीन एक तय केला जे सिटां इन्क्रीज जातली बायलां लागून ती इन्क्रीज जातली, रेड्यूस जावपाना आणि ते भायर रोटेशन जायत वयतले. सो खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी केन्ना फॉर विमेन जातली ते आम्ही सांगपाक शकना. इट विल हॅपन बाय रोटेशन. म्हणून पयलेच श्रद्धा हांगा फुडें येयले, तिंगा बसलो ते आणि सगळी येयले मुखार आणि तुमचे मध्ये खूप जाणां दिसतले असे मुखार येवपाचे आणि दिसपा जाय. बायल म्हणल्यार खूप काम करता, घर सांबाळटा. आदलो तेंप तरी केन्ना काबार जालो चूळ आणि मूळ. आज आमची प्रेसिडेंट आहा ती प्रेसिडेंट मुर्मू बायल जावन आसा. देशान कितल्योशो बायलो फुडें आसा, आख्खे जगात पळयल्या बायलो फुडें आसा. गोंयांत कितें फाटीं तुमी रावपा जाय. गोंयांत फुडें सरतलेच. आज पंचायतीन आमी पळयता, म्युनिसिपालिटीन आमी पळयता आणि ही एक बरी गजाल जावन आसा. दिस वील ब्रिंग अबाउट ऑलराउंड रियल डेव्हलपमेंट हांव म्हणपाक शकता. आज जे जाता आनी व्हडल्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जातले आणि पयले तरी आमकां खबर आसा सगळ्यांक आमी दादले आमी थोडे मनशां एप्रोच करपाक शकता. पूण तुमचे एप्रोच जावप आनी जे तुमचे वेव्स जाता उलयतात तेन्ना ते इतले फास्ट स्प्रेड जाता सगळ्यांकूच कळटा. हे सगळ्यांक तुमकां बरे भाशेन खबर आसा. हे आमी आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी तुम्ही धन्यवाद दिवपा जाय. तो उलयता ते करून दाखयता. स्वतः नारी शक्ती म्हणटालो तेणे करून दाखयले. तुम्ही केन्ना तेजो उपकार विसरपाक जायना. आणि हेच भाशेन आज आमचो देश फुडें वचत आसा आणि आमचो देश इतलो पॉवरफुल जायत आसा. आज आमी वॉर फेस करता. खूप डिफिकल्टी आहा, गॅस मेळना आणि कितें दॅट इज बिकॉज ऑफ द वॉर. आमच्या देशाचो कांय म्हणजे तितून दोष ना, प्रधानमंत्रीचोय दोष ना. ते सुद्धा फेस करून जे आमकां खऱ्या अर्थान खूप त्रास जावपाक जाय ते जालना. ते ह्या देशाक आज कॅपॅसिटी जाल्ली आसा की ते सहन करून टू कम आउट ऑफ द प्रॉब्लेम म्हणजे भायर सरपाक ते कितें डिफिकल्टी आसा तितून सर हे बाब नरेंद्र मोदी करून आमकां दाखयला. आणि म्हाका तरी खात्री आसा आख्खे गोंयांत बऱ्यो बायलो ज्यो लोकांचे काम करपी, सेवा करपी आणि स्वता मनान एकदा सोशल वर्क पण करताली, बरें काम करताले, दुसऱ्यांक पावताले. पूण मनान केन्ना नासले आमी आमदार जातले म्हणून. पूण आज ती भावना तुमच्या मनान येवपा जाय आणि तुम्ही बरें काम करपा जाय. आणि हांव इच्छिता की तुम्ही बरें काम करीत रावपाचें. हे दृश्टीन ऑटोमॅटिकली यू गेट द चान्स. वर्क हॅज गॉट इट्स ओन मेरिट. काम करता ते केन्ना वेस्ट जायना. तुम्ही चिंतनाका तुम्ही केन्ना कोणाक पावले, समाजान बरें केले, तुमची जे संघटना आहा तिंगा काम केले ते विल गो अनरेकग्नाइज. लोक रेकग्नाइज करताच. तुमकां पावो तो स्थान डेफिनेटली मेळटलो. आणि हे बिल पास जाता तेन्ना म्हाका दिसता अनेक भाशेन वातावरण दुसरेच निर्माण जातले आणि तुम्ही आहात तेज्यावन आनी खुश जातले. कित्याक प्रूफ ऑफ द पुडिंग लायज इन द इटिंग. आता जाता म्हणून तुम्ही जाणार. प्राईम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वाच्या खाली आमकां मेळपाचें आसा. आयज ज्या प्रमाणे पंचायत लेवल, म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर
33% रिजर्वेशन असलेल्या तशेंच आता फुडें आमकां असेंब्ली लेवल आनी पार्लिमेंटाच्या लेवलाचेर आमकां सगळ्या महिलांक 33% रिजर्वेशन मेळपाचें आसा. सो ही आमकां खरंच अभिमानाची गोष्ट. स्पेशली पळोवपाक गेल्यार गोंया सारख्या ल्हान स्टेटीन जे आमचे 40 सीट आसा थंय सुद्दां आमकां जे महिलांक ह्यान फुडें जे रिजर्वेशन मेळटले ते 14 सीटाचेर रिजर्वेशन मेळटले. सो एक म्हणटा तो व्हडलोसो 1/4 भाग म्हणटा जे आमी फुडें आमी इलेक्शन जातले तेन्ना आमी पळयतले की गोवा असेंब्लीन सुद्दां आमची 16 महिला जी आमची MLA म्हणून थंयसर उपस्थित आसतली. तो एक व्हडलोसो देण जे आसा ते आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आमकां दिलेले आसा. इट इज अ बीग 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 अचिवमेंट. कित्याक आमच्या महिलांक लागून कित्याक आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा खुबशी महिला तेंचे कडेन कॅपेसिटी आसा वा केपेबल पण आयज खंय तरी फाटी उरताल्यो. जेन्ना हे रिजर्वेशन येतले 33% जाल्यार हेच्या भितर जी सीट गोंयान 40ची सीट 16 सिटां जी आसा ती महिलांक लागून रिजर्वेशनाच्या भितर येतली. म्हाका दिसता हेजे सगळ्यांक व्हडलें देण जे आयज आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दिलेले आसा. सो आमकां हे आमकां पळोवपाक मेळटलें हे फुडें. सो फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता आमची जी महिला आसा तांकां जी आयज आमी रॅली आमची युवा मोर्चा तेंच्यांनी जी आयज रॅली ऑर्गनायज केलेली आसा आनी तेच्या लागून आमच्या मदीं मुद्दाम आमचो पालकमंत्री सर मोहीन गुदिनो आमच्या आज बायलांची उमेद तांच्या तोंडाचेर हासरो पळोवन सगळ्यांक दिसता की हे बिल येवन म्हाका दिसता सगळ्याच बायलांमध्ये एक बरें नवे चैतन्य, नवे उर्बा आणि नवी उमेद ही सगळ्यांक आयिल्ली आसा. हे बिल जे पास जाल्ले लास्ट टायम ताजे एक सत्र आता रोखडेच 17-18 तारखेर येता आनी ताच्या मागीर ताचो फायनल स्वरूप कितें आसा तें आमकां सगळ्यांक कळटलें. पूण म्हाका दिसता जेन्ना पासून हांव पॉलिटिक्सान आयला तेन्ना पासून आनी ताजेय पयलीं आमी फक्त आयकत आयिल्ले की वुमन एम्पावर आमी करपा जाय, नारीक शक्ती चड दिवपा जाय, नारीक हें करपा जाय, नारीक तें करपा जाय. पूण हाच्या पयलीं जी सरकारां आशिल्ली तांणी केन्नाच खंयच्याच गोश्टीचेर भर न दिता हे फक्त एक फ्रेजूच उरली, म्हणजे फक्त कागदाचेरूच उरले. पूण जेन्नासून आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हे हांगा हाजेर आयिल्ले आसा पावरीचेर तेन्ना पासून म्हाका दिसता जशें तुषारान आत्ताच सांगलें उज्ज्वला योजना धरा, तुम्ही टॉयलेट्स धरा, नाजाल्यार बाकीच्यो स्किमी धरा, मुद्रा लोन्स धरा, खंयच्योय धरा, नाजाल्यार मॅटर्निटी लीव वाडोवन दिवपाच्यो धरा, त्यो सगळ्यो गोश्टी महिला खातीर केल्ले. आनी ताजेर आयसिंग ऑन द केक म्हणटा तशें हे वुमन रिजर्वेशन बील. म्हणजे सगळ्या महिलांक एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान नाजाल्यार मेन स्ट्रीमान हाडपाचें जे काम आसा आनी जे इतले वर्सां आमी आयकत आयिल्ले आसा ते खऱ्या अर्थान आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हे केल्ले आसा. आज तुमची बायक रॅली आसा पूण ह्या बायक रॅलीच्या निमित्तान तुमच्या बायलांचो जो एकवट आसा हे सगळ्या कडेन पसरपाक जाय. हे सगळ्या कडेन तुम्ही बायलांनी उलोवपाक जाय. तुमच्या बायलांकडे उलोवपाची कला चड फास्ट आसता आनी बीबीसीकून फास्ट बायलांचे हे पावता अशें आमी सगळे मानता. तेन्ना तुमच्या नेटवर्कांसून म्हाका दिसता सगळ्या बायलां पर्यंत हे पावपाक जाय की हे जे बिल आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री आमच्या बायलां खातीर हाडिल्ले आसा ते घराघरांनी पावपाक जाय. प्रत्येक बायलेन ह्या बिलाक सपोर्ट करपाक जाय कित्याक हे बायलांचेच बिल आसा आनी तुमकां खंय तरी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान हाडपाचें नाजाल्यार तुमकां रिजर्वेशन करून तुमचो खरो हक्क दिवपाचें काम ह्या सरकारान केल्लें आसा. त्या खातीर तुमचोय सहभाग तितलोच जावचो. आनी आज तुमी हांगा 300-400 बायक्स आसा. म्हाका दिसता मुरगांव तालुका भितर प्रत्येक बायलेक फाल्यां म्हळ्यार परवां विचारलें तर तुमी मातशें तुमचें हें फास्ट करचें पडटलें कॅल्क्युलेशन आनी सगळ्या पर्यंत पावपाक जाय की हें बील आमी सपोर्ट करपाक जाय. आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीक आमी सपोर्ट करपाक जाय आनी आमी सगळीं बायलां ते मेळून करतलीं. हो तुमचो निर्धार आसपाक जाय आनी ते तुमी करतलीं इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां. देव बरें. ह्या युगातली एक व्हडलें म्हणटा तें डिसिजन आमच्या बायलां खातीर नारी शक्ती वंदन अधिनियम हे आमच्या बायलां खातीर बील हाडपाचें आसा. 2023 बील प्लेस केल्लेलें पण अजून ते इम्प्लिमेंट जावंक ना. सो 16, 17 आनी 18 तारखेक आमच्या नरेंद्र मोदीजी आमचे प्रायम मिनिस्टर हे बील प्लेस करपाचें आसा, इम्प्लिमेंट करपाक सोदता. सो हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता एवरी एमपीक आनी स्पेशली आमचे प्रधानमंत्री. कित्याक की खूब सेंच्युरीज जाल्या आमची बायलांक कितले त्रास काडला, जावं ते सगळी एक्टिविटी जावं ते दवरी खातीर शिक्षणा खातीर खूब त्रास काडलेले आसा बायलांक.
बायलां हिस्ट्री पळोवन काडून पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें की बायलां एवरी हितून एक्सेप्ट फ्रॉम फुडें सरलेली आसा. बट खंय ना खंय पॉलिटिक्सान आमच्या बायलांचे हे नंबर आसा ते खूप कमी आसा. आनी आतां ह्या बिलाच्या थ्रू खुबश्या बायलांक आपले डिसिजन घेवपाक, आपले विचार मांडपाक आनी आमचे खुबशीं बायलां आसा ती विधानसभेक पार्लिमेंटान पावतली. आमच्या खातीर 2014 जेन्ना नरेंद्र मोदीची जी सरकार येयल्लो तेन्नासून आमच्या बायलां खातीर कितें ना कितें स्किमी पावत आसा. जावं ते बेटी पढाओ बेटी बढाओ अशे खुबशे स्किमी आसा. उज्ज्वला योजना जावं मागीर PM आवाज योजना अशी खुबशी स्किमी आमचे कडेन पावलेले आसा. तशेंच गोवा गव्हर्मेंटानूय लाडली स्कीम काडिल्ली आसा आमच्या बायलां खातीर स्टेप टू वन. बट हेज्या सगळ्याकून जास्त म्हणटा तो हो बिल जे आमकां एवरी टायम आमकां दुसरे जे दादले आसा ते पॉलिसी करून दिताले आनी ह्या फावटी बायलां खातीर करताले. आनी ह्या फावटी आमकां दिसता जर हे बिल येयले जाल्यार आमकां बायलांक चान्स पडटलो. आमच्या बायलां खातीर आपूण आपली जी विचार आसा ते हे करून आनी जेन्ना एक डिसिजन मेकींग बायल आसूंक शकता तर बायलांचे प्रॉब्लेम बऱ्या भशेन समजूंक शकता. सो म्हाका दिसता हे बिल बेगीच्या बेगी येवंक जाय आनी 2029 सून जे हे रिजर्वेशन आसतले ते जाल्या पुरो आमच्या बायलां खातीर डिसिजन हे करपाक खूब बरें जातलें. सोसायटी एक बरी डेव्हलपमेंटाच्या कडेन वयतली अशें म्हाका दिसता. खंय तरी इतलो तेंप फक्त वुमन एम्पावरमेंट म्हणून फाटल्या सरकारांनी जे केले ताच्या मागीर आज खऱ्या अर्थान नरेंद्र मोदीजी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आणि आज 33% जे रिजर्वेशन आसा बायलां खातीर ते आज आमकां इट्स बिकमिंग अ रियालिटी आनी ताच्या खातीर आज सगळो उत्साह आनी जल्लोश तुमकां दिसता. इतलो ते बायलांचे प्रश्न ते मागीर टॉयलेट आसूं किंवा ट्रिपल तलाक आसूं किंवा मेटर्निटी लीव आसूं किंवा उज्ज्वला योजना म्हणजे जो प्रॉब्लेम्स बायलांक ते आसूं ते सगळे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते फक्त नांवापुरते एड्रेस जाताले. खंय तरी आमच्या सरकारान एक डीप असो ताजेर विचार करून ताजो खंय तरी तांकां सोल्युशन्स दिले आनी खऱ्या अर्थान महिला शक्ती बद्दल आमी कितें आमचो कितलो कळवळो आसा तो दाखयलो. आणि खरेंच आज जो 33% रिजर्वेशन आणि इट इज द फायनल हे म्हणटात तशें म्हणजे सगळ्यान जे खूब वर्सां अपेक्षीत आशिल्लो आज खंय तरी बायलांचो आवाज तितल्याच हातून पार्लमेंटान स्टेट असेंब्लीनी दिसतलो. खंय तरी तांचे तकली तांचे जे विचार आसा ते खंय तरी प्लॅनिंग आनी हातून यूज जातले. आनी म्हाका दिसता खंयच्याय देशांत फुडें सरतले जाल्यार महिला शक्ती ही खूप अत्यंत महत्वाची आसा आनी हांव खरेंच अभिनंदन करता सगळ्यांचे आज सगळ्या महिलांचे आज हांगा पार्टिसिपेट जाल्या ते आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या केंद्र सरकाराक आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी आनी तशेंच तांचे एंटायर टीम जांणी आज हें स्वप्न आमकां खरें करून दाखयलें. हांगासर पळयता आयज आमी बाजारांत महिला हांगासर उत्साह एक सेलिब्रेट करता. तरी हांगासर जमलेली हांगासर ज्यांनी आयज आमकां महिलांक फुडें काडल्या महिलांक फुडें काडल्या नारी शक्ती हांकां एक आदार दिल्लो आसा. 33% आरक्षण महिलांक लागून 2023 एसेंब्लीन मांडलेले नारी शक्ती बंधना मांडलेले ते आयज खंय तरी फुलफील जातले म्हाका ती खात्री दिसता. म्हणून आयज आमी हो हांगासर एक जोश काडलेलो आसा आनी उत्साहाचो दीस आसा. हांव खरेंच मनानसून आमचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी हांव मनानसून देव बरें करूं म्हणटा आनी खरेंच तांचें हांव अभिनंदन करता. Also known as the Nari Shakti Vandan Adhiniyam is a very historic step forward for our nation. It was passed by the Parliament in September of 2023, but also it's not yet been implemented, but it will be hopefully in the future. So it is basically a bill where it speaks on 33% of reservation of seats in the Lok Sabha as well as the state legislation assembly for women, so that our governance shows the true colors of our society. Women for decades have been contributing to our society in every sphere of life, from household to education to medical care, but they have not had a proper voice in the political aspect.
But with this bill, it changes that. But this bill, women's voices will not just be echoes of this from distance. They will be heard from within the system. Their voices will not just be heard, but listened to. And also it will empower younger women to be more into politics because it gives them more opportunity. And this is a transformative line from a broader aspect also. Because over the past decade or so, our Prime Minister Narendra Modi ji, he has been working towards this goal, just as the Bharatiya Janata Party. And since they came into power in 2014, they have been working towards many different schemes and programs to empower women, like the initiative Beti Bachao, Beti Padhao, Pradhan Mantri Ujjwal Yojana, the Sukanya Samriddhi Yojana, and Swachh Bharat mission. As well as closer to our state of Goa, we have the Ladli Lakshmi scheme, which helps women financially during their marriage with financial aid from the government. So when we look at these schemes individually, we see that we are making progress as a nation. But when you actually look at it from a wider perspective and as whole, you see that we are as a country moving forwards actually in all aspects of this thing, in equality, in inclusion, in empowerment. So, in this Nari Shakti Vandan Adhiniyam is only just the beginning of that. So, with that, I would like to express my sincerest gratitude towards our Prime Minister and to all of the MPs that have stood by this and supported this historical legislation. Because as a country as diverse as our democracy is, it is necessary that we stand together and we set aside all our differences and rise above them when it comes to women empowerment. So thank you. Yes.